नमस्कार, तुम्ही पळयतात कुकिंग विथ तृप्ती नायक चॅनल। आज तुमकां तिसऱ्यो सुक्यो कश्यो करता त्यो दाखयता। ह्यो हांवें तिसऱ्यो घेतल्या, बऱ्यो धुयल्या आनी कल्लून घेतल्या। आनी ह्यो ओली कोथमीर घेतल्या, दोन हरव्यो मिरसांग घेतल्या, ही डब्बो मिरची घेतल्या, टोमॅटो घेतला आनी दोन काने घेतल्या, सोय घेतल्या, हळद पावडर, मिरची पावडर आनी मीठ आनी हें तेल। आतां आमी तिसऱ्यो करपाक चालू करुया। हे फोडणे खातीर हांव 2 चमचे तेल घालता तोपांत। आतां तितून कांदो घालता, कांदो मातसो तांबडो जातकीर मागीर टमाट घालया। आतां आमी टमॅटो घालुया, टमाट घालता। मिरची घालता, डब्बो मिरची आनी बारीक मिरची दोनी घातल्या। आतां आमी ह्यो तिसऱ्यो घालुया आनी शिजत दवरुया। आतां ह्यो झाकून दवरिता हांव आनी शिजोवनी म्हणून थोडो वेळ। चला तर आतां आमी तेतून हे सगळे साहित्य घालुया भितर। बरें, ओली कोथमीर, सोय, मिरची पावडर, हळद पावडर, मिरची पावडर आनी मीठ घालुया आनी मिक्स करून दवरुया। आता हे सगळे चाळूया। आता हे शिजोवनी शिजतकीर तुमकां दाखयता। चला तर आमी ह्यो तिसऱ्यो जाल्यो काय ना त्यो ओपन करून पळोवया। ह्यो तिसऱ्यो आतां रेडी जाल्या, त्यो आमी आतां काडून घेवया। सकयल काडून घेता तो। आनी आतां प्लेटीन काडून घेवया। पळयात तुमी, तिसऱ्यो आतां सुके तिसऱ्यो रेडी जाल्ल्यो आसा। तिसऱ्यांचे तोंडाक सुकें केलां, ते रेडी जाल्ले आसा। तुमकां जर ही म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार लायक करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करा।